तिमोथाक पावलुचें पयलें पत्र 3. पवित्र सोबेचे फुडारी. ही सांगणी कात्रेची. जो कोण सोबेचो फुडारी जावची आशा बाळगिता तो बऱ्या कामाची आशा बाळगिता. पूण फुडारी सोबे मुखार गुन्यांव नासलोलो जावचो. तो एके बायले लागीं लग्न जाल्लो, अल्पभोजनी समजिकायेचो, परक्यांक मोयपासान घेवपी आनी शिकवण दिवंक युक्त जावंक जाय. तो सोऱ्याक लबदलोलो वो तिडकेन जळटा तसलो जावचो न्हय. पूण दुलोप, तो झगडेकार वो गिरेस्तकायेचे आशेचो जावचो न्हय. पूण आपलें कुटूंब बरे भाशेन चलयता आनी आपल्या भुरग्यांक आपणाक काल्तीन दवरता आनी बरे देखीन ल्हान व्हड करता तसलो. कित्याक जर कोण एक आपल्या कुटुंबाचो वडील जावंक नकलो तर तो देवाचे पवित्र सोबेची मेहनत कसो घेतलो. तो हालींच भावार्थ दवरलोलो जावचो न्हय, नाजाल्यार तो गर्वान फुलोवन देंवचाराच्या कास्तीच्या फोरमोणाक सांपडत. त्या शिवाय भायल्या लोकां मदें तो बरे आबरूचो जावंक जाय, ना तर तो आपलें नांव होगडायत आनी देंवचाराच्या फासाक सांपडत. प्रधान सेवक. तेच भाशेन प्रधान सेवक मानेस्त मनीस जावंक जाय. ते दोन तोंडांचे जावचे न्हय म्हूण चड सोरो पियेतात तसले, वो मेळे जोडीचे आशेचे. तांणी भावार्थाचो गूट शुद्ध नितोल मोनान जोटणायेन सांबाळूंक जाय. पयलें तांकां तपासून काडचें आनी तांचे सोबें कसलोच गुन्यांव मेळोना जायत तर तांकां प्रधान सेवकाचें मुण्यारपण दिवचें. तेच परी बायलो मानाच्यो जावंक जाय. त्यो चाड्यो सांगपी जावच्यो न्हय, पूण अल्पभोजनी आनी सगल्या वस्तूंनी कात्रेच्यो. प्रधान सेवक एके बायले लागीं लग्न जाल्ले मनीस जावंक जाय. आपल्या भुरग्यांक आनी आपल्या कुटुंबाक सारके चलयतात तसले. प्रधान सेवकाचें मुण्यारपण बरे भाशेन करतीत ते सोबे मोदें आपणाक व्हड मान जोडटले आनी जेजू क्रिस्ताचेर दवरचो आसा तो भावार्थ व्हडा काळजीदारपणान परगटूंक पावतले. हें तुका बरोवच्या वेळार हांव तुजेशीं बेगीनच येतलों म्हूण रावतां. पूण म्हाका लांबाय जायत जाल्यार देवाच्या कुटुंबांत कशे भाशेन चलचें तें तुवें जाणो जावचें म्हूण हें आतां बरयतां. आमीच हें कुटूंब जिव्या देवाची पवित्र सोबा. ही पवित्र सोबा देवान उगडापें केल्लें सोद जोटणायेन सांबाळटा आनी तिरायेन राखता. आमी भक्तीन व्होन दितांव तो गूट दुबावावीण श्रेश्ठ उत्तम. आमच्या सैबान तो दिश्टी पडलो. आत्मो ताचो साक्षीदार जालो. देवदूतांनी ताका व्होन दिलो. विदेशांकूय तो परगट जालो. शेकान शेक प्रितुमेच्या लोकांचो भावार्थ ताचेर आसा तेवलोलो. मोहिमेन ताका उबारून व्हेलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार.